हॅलो मुगचनो कशें आसात परत्यान तुमकां सोमेस्तांक स्वागत सुस्वागत. आदले फावटी देवान चवथ्या दिसा कितें सकट रचलें म्हणल्यार आमी पळयलें. आज हांव तुमकां देवान पंचव्या दिसा कितें सकट रचलें म्हणलें सांगता. ह्या विशयांत पवित्र बायबलांत उत्पत्तीच्या पुस्तकांत पोरण्या सोल्ल्यांत आमी अशें पळयत वाचता. हांव पयलो अध्याय वचन 20 and 23 आमी अशें वाचता. वचन 20 देवान म्हणलें उदक प्राण्यांनी भरूं आनी सुकणी भुमी वयर अंतराळार उबो आनी तशेंच जालें. देवान सर जिन्साची व्हड व्हड माशे आनी उदकांत हिंडांनी भोंवतले प्राणी रचले आनी सर जिन्साची पाकाट्याची सुकणी रचली. देवाक तें बरें दिसलें. 22 वचन देवान तांकां आशिर्वाद दिवन म्हणलें वाडा आनी सडा, दर्याच्या उदकांत भरा आनी सुकणी पृथ्वीचेर उदांड सोडूं. सांज जाली, सकाळ आयली, हो पंचवो दीस. हांगासर आमी पळयता देवान उदकांत साबार तरांच्यो प्राणयां रचले. तशेंच सर जिन्साची व्हड व्हड मासल्यो हिंडांनी भोंवतले प्राणी रचले. तशेंच आमी पळयता देवान अंतराळार उपची सुकणी सर जिन्साची पाखांटाची सुकणी रचली. तरातरा रंगारंगाची सुकणी ताणें रचली. सोबीत रुखणी रचली. आमी पळयता ल्हान तो व्हड व्हड सुकणी. देवान रचल्या ह्या हांतू खंयचेच दुसरें रूप जल्मूंक ना. रचना जाल्ल्या देवान विभिन्न तरांची मासल्यो सुकणी रचली. सरस्परलो देव सत्यवंत जावन आसा आनी ताका आमी खंयचेच रुपणें दिवंक जायना. कित्याक म्हळ्यार तो ह्या संवसाराचो येजमण जावन आसा, धनी जावन आसा आनी ताका आमी करूंक जायना. आमकां ताणें आमकां रचलां. देवान 6व्या दिसा कितें सकट रचलें म्हणल्यार आमी मुखल्या विडियोंत पळोवया. हे म्हजें चॅनल लायक करा, सबस्क्रायब करा आनी हेरांक शेअर करा. देव बरें करूं.